नॅशनल हायवे खातीर एक मेजर आसलें आमचें की अलायनमेंट दाखोवचो आनी जो आमकां पयलीं दाखयल्लो तो सारको अर्दकुटो दाखयल्लो सारको दाखोवना तो दाखोवचो आनी लोकांक क्लियर करचें एक मेजर आसलें. आणि बाकीचे मार्केट इशूचे खूप बोवाळ जाता. मार्केट बोमाळ असो न्हू तो मार्केटाचें कितें आसा आतां आमची आमकां शॉपां मार्केट बांदला पळय ती शॉपां कमी आसली. पयलीं आमचे जे शॉपवाले आसले ते 32 जाण आसले आनी आतां जे एज पर आमी शॉपां आमचे मार्केट आसा ती एक 18 शॉपां. बाकीच्यांक रिहॅबिलिट करपाक आमी पंचायतीन डिसिजन घेतलें आनी ताका स्पेस आसली थंयसर आमी एक 6 शॉपां कन्स्ट्रक्ट केली आनी सोसायटीचो मेजर आसलो एक सोसायटीचो इशू. सोसायटीचे ट्रक लागपाक जाय कडधान्य काडपाक सुविधा मेळपा खातीर ते पयलींचो चॅरमॅन आसलो चॅरमॅनाक मेळ्ळो तशें त्या सुविधा प्रमाणे ते आमी बांदून दिले. मेन टायम्स कोण एक विजिलन्साक गेलो की आमी ते इलिगल बांदले. आमी इलिगल म्हणल्यार कितें लोकांची सेवे खातीर ती बांदले शॉपां विथ ऑल पंचायत बॉडी कॉन्फिडन्सान घेवन रेजोल्युशन घेवन आमी ते प्रपोज धाडला थंयसर ते आमी टेंडर करून एक्चुअली बांदले आमी टेंडर करतले आनी ते ऑप्शन करून आमी दितले. प्रोजेक्टूच इलिगल कसो न्हू. आतां आमचो प्रोजेक्ट म्हणल्यार कितें आसा तो प्रोजेक्ट आसा पळय तो आमचो एक्झिस्टींग प्रोजेक्ट. थंयसर प्रोजेक्ट आसलो पयलीं आमचें मार्केट आसलें तें आमी रिनोवेट केलां. ओल्ड प्रोजेक्ट आसलें तें आतां दोग जाण भितर जे हितून गेल्या कोर्टान गेले म्हणून कितें तरी इलिगिलिटी आसतली अशें आमकां दिसता. ते प्रूव जाता तेन्ना मागीर इलिगल न्हू. सद्या प्रोजेक्ट आमचो उबो जाला आनी जें आमी कितें केलां पळय शॉपा खातीर तें लोकां खातीर केलां. सोसायटीचें कितें आतां तें विजिलन्साचे रिपोर्ट येयले अशें आमकां काय कितें सेक्रेटरी आसा तो गव्हर्मेंटाचो मनीस आमकां बरें दिसलें लोकांचें बरें कारण सोसायटी आमकां जाय आनी हांवूय सोसायटीचो तो मेंबर आसा दिवपाक तें आमकां दिवपाक मेळना सद्या तरी कित्याक तेजें कंप्लेंट आसा म्हणून. ती कंप्लेंट रिजॉल्व जाय वी आर रेडी टू गीव टुमारो. ते हायकोर्टाच्या डिसिजनाक सुद्दां आमी रावचे कित्याक तेंचे ते कॉम्पेन्सेशनाक आसा एक हायकोर्टाक आनी दुसरें रेजोल्युशन आसा ते ट्रायबला खातीर तांकां जागो तो आमी अलॉट तांकां ऑलरेडी दवरलेलो आसा. ते व्हडलेशे इशू ना. आतां सोसायटीचो एक इशू आसा ते विजिलन्साक गेल्या ते विजिलन्साक समज जर प्रॉब्लेम सॉल्व जालें जाल्यार आनी ते समज कंप्लेनरान समज जर विड्रॉल केले दोग जाण तांकांय समज जर ते सरपंचारूच जर पेज दवरपाक जाय जाल्यार तेणी स्वता तेणी ते विड्रॉल केले जाल्यार प्रश्न मिटता न्हू. व्हडलें काय न्हू. ते अशें न्ही कितें फाल्यां म्हणटा तशें मानून आमी लोकां खातीर बांदलां पब्लिके खातीर बांदलां ते तेंच्यांनी कन्सिडर करप. समज जर ते विड्रॉल करता जाल्यार फाल्यां आमी सोसायटीक दिता. आतां ते बांदलां सोसायटी खातीर ती गाडी लागची ते ट्रक सारकी सोसायटी पर्यंत येवचो आनी ती कडधान्य देंवोवपाक तांकां मेळचो ह्या सुविधान पयलींचो चॅरमॅन आसलो ताका कॉन्फिडन्सान घेवन बांदला. आणि 39A ग्रामस्थाचो कितें म्हाकाय तेजेर उलोवपाक सारकें खबर ना तेजेर हांव भाश्य करूंक शकना. 39A म्हणटा पळय न्हू ग्रामस्थाचे कडल्यान आतां आमकां एक सजेशन येयलें ती स्क्रॅप करचो म्हणून नाका म्हणून कित्याक दुश्परिणाम हेजेर खूब आसा म्हणून आनी ताका लेटर करचें बाबा तेचे ड्रॉबॅक्स कितें तेजे फायदो कितें हें आमकां कळचें म्हणून एक लेटर करचें थाराव घेतला तेंच्यांनी की आमकां तुमचो कितें तेजे 39Aचो फायदो कितें हें आमकां कळचें. ते म्हाका समज खबर ना जाल्यार हांव ग्रामस्थान कशें जो आमच्या ग्रामस्था कडेन येयला तें रेजोल्युशन घेतला. तर ग्रामस्थान एक डिमांड केला बेकार भत्तो तेजेर तुमचें म्हणणें कितें. बेकार भत्तो हांव तेजेर कांय एक्सप्लेन करूंक शकना. ग्रामस्थान डिमांड केला ग्रामसभेक डिमांड करपाचो ग्रामस्थाचो हक्क तो तेणी हक्क आपलो दिला. म्हाजो काम आसा गोवोरमेंटा पर्यंत पावप दिवप ना ह्यो गोवोरमेंटान चिंतप न्हू आनी तें दिवप. आणि एक अशें की तुमी लेटर बरयता म्हणजे पोल्युशन बोर्डाक अबाउट पोल्युशन एबाउट पोल्युशन. आतां इतल्यो फॅक्टरी आसा आमकांय दिसता म्हाकाय दिसता आनी सगळ्या पंच मेंबराकूय ग्रामस्थाकूच अशें न्हू सगळ्यांकूच दिसता की आमकां शेजराक इतल्यो फॅक्टरी आसा की आमच्या गांवचो एकूय मनीस बेकार उरचो न्हू कित्याक हांगा फॅक्टरी तेंकोन आसा. भायल्या येवन समज जर हांगासर जर इतल्यो फॅक्टरी जाता जाल्यार आमचे लोक बेकार कित्याक. आमकां गोवोरमेंटा कडेन भीक मागपाची तर गरज पडची ना आनी जॉबूय दी म्हणून सांगपाक गरज पडची ना. ह्यो फॅक्टरी तश्यो आसा मल्टीनॅशनल सुद्दां फॅक्टरी आसा तेणी समज जर आमकां एकोमोडेट करून घेत आमच्या लोकांक जाल्यार आमकां कोणा कडेन हात पसरपाची गरज ना आनी आमी स्वावलंबीन जातले असो गांवूय जातलो आनी कोणाकूय डेव्हलपमेंट म्हटल्यार कितें आमच्या लोकांची उदरगत जे जॉबाक लोक लागले जॉब लागा म्हटल्यार एक कुटुंब पोसल्यार तो आपलें घर हे सगळें निवळ करता. पयशेच नाल्यार तो डिपेंड उरता गोवोरमेंटाचेर पंचायतीचेर तो आमकां हें करता हें कर तें कर आमी रेजोल्युशन फुडें धाडटा हे वायप वाडटा. पूण गोवोरमेंटान चिंतपाक जेन्ना खंयचे हांव म्हाजी तशी म्हणिना प्रत्येक आमच्या गांवांत कितल्योश्यो फॅक्टरी आसात त्या एरियेचे त्या लोकांक जर एक्युमिलेट करी जाल्यार हो प्रश्न चड त्रास जावचो ना लोकांकूय आनी गोवोरमेंटाकूय त्रास जावचो ना. गव्हर्मेंटान सिरियसली हेजेर चिंतपाक जाय.
आनीक इश्यू जावना स्टॉलांचो ते वयर दिला सकयल दिला ते एक्झॅक्टली कितें पळय आतां एक बाजार म्हणटा तो आमचो 2 दिसाचो बाणस्तारचो डेली जशें पणजे मार्केट जाता तशें मार्केट जायना आतां फ्लक्च्युएट गिरायक म्हणजे कितें रस्त्यान वयता ते गिरायक आतां गाडयेन वयता तो काय दवरून वयर वयचो चडोन वयचो ना न्हू लागींच मेळो तो घेवन घेता ही आमची लोकांची आमी इतले आळशी जाल्ले आसा की आमकां थंय वयर वचपाक चलपाक नाका ह्या कारणान जे पयलींचे जे वेंडर आसा तेंचे कडेन आमी संभाशण केलें पळय अशें ना आमकां ते वयर नाका तुमी कितेंय करा आनी आमकां सकयल दिया बांदून त्यानुसार तेंचे आमी ग्रुवन्स घेवन आमी पंचायतीन डिसिजन घेवन ती आमी बांदलेली अशें न्हू की ताका वयर दिलें मागीर तो येतलो फाल्यां सकाळीं आपल्या वयर कित्याक अशें म्हाका दुसरें आसा एकट्याचें थंय बार आनी रेस्टॉरंट आसलें तेजे एरिया आसली 27 स्क्वेअर मिटर भितरली लायब्ररी आसलेली तेजी व्हडली आसली पूण आतां जे TCP एक्टा प्रमाणान जी शॉपां बांदल्या ती कमी आसा तो फाल्यां सकाळीं झगडटलो ताका हांव जबाब कितें दितलो एज अ सरपंच म्हणून म्हाका सगळ्यांची ग्रुवन्सीस आयकूंकूच जाय सगळ्यांचे प्रश्न म्हाका सोडोवपाक जाय प्रत्येकाचो एकट्याचो एक प्रश्न आसतलो म्हाका 100 प्रश्न आसा ते टॉलरेट करपाक आनी डायल्यूट करपाक टायम लागता आनी सगळे जाग्यार घालपाक आतां थंयसर एक थोड्यांनी बाजाराक ते गर्दी जाता म्हणून सांगलें म्हाकाय कळटा म्हाजेंय घर थंय सकयल आसा म्हाकाच सकयल वचपाक म्हाका मेळना पूण हांव ते क्यूज करूंक शकना कित्याक बाजार तो एक दिसाचो लोकां खातीर बाजार हो पारंपारीक बाजार इतल्या वर्साचो समज कायदेशीर बसत सगळें कमी वेंडर घेवन करूंक मेळटा पूण ते बाजाराक तितलो इम्पॅक्ट येवचो ना हांगासर समज जर कमी येयले बाजार वाडटलो तापतलो म्हणजे गिरायकांक म्हारग मेळटलो आनी गिरायक येवचे ना कमी जाल्या कारणान लोक म्हारग विकताले न्हू चड वेंडर येयले सवाय मेळटले लोकांक एक आमच्या लोकांक सुविधा जातली म्हणून ते कित्याक ते सगळें चिंतचें पडटा उलोवपाक सोंपें करपाक व्हेरी डिफिकल्ट कसलें कार्य करपाक टायम लागता आनी आमी करता हे लोकां खातीरच करता हे स्वता खातीर कोण करिना पूण एक लोकांची एक मेंटेलिटी आसता हे कितें करता फायद्या खातीर आपल्या बोल्साक तशें नासता काय जेन्ना जे चारार बसता तेन्नाच मनशाक कळटा थँक्यू